28 तारीख 28 जून आम्ही शमके शिरकला 9 जावन गेले आम्ही 1:30 सुमार हांगा पावली आनी ती आतां अजून पर्यंत हांगाच आसा. आमकां खूब टेन्शन येता आनी आमकां घराचें कशें कितें तें कळना. उदकांतल्यान वचपाचें ट्राय केल्लो पण इतलो फ्लो आसा की आमी व्हांवून वचपाचें इतले म्हणून आमी हांगाच रावला. आमकां लागना काय लागना आनी आमकां घरा कडेन काय देना उपाय. आमकां कांयच अंदाज नासलो. आमी जेन्ना वॉटरफॉला कडेन वताली तेन्ना बारीकसो फ्लो आसलो आनी जेन्ना आमी सकयल देवली तेन्ना फूल व्हडलो फ्लो. नमस्कार, हांव सौ सिद्धी प्रभू सांखळी म्युनिसिपालिटीचे सद्या नगराध्यक्ष आसा. म्हजें डिजायनेशन इतल्या खातीर सांगता की म्हजे कडेन हॉनरेबल CM सराचो वरदहस्त आसा. कांयशे आमचे कडेन पावर्स आसात. तरी हांवें काल जे सिच्युएशन हँडल केलें किंवा फेस केलें ताजे वरसून हांव एक सर्वसामान्य पॅरंट्सांची सिच्युएशन कितें जातलें जेन्ना आपली भुरगीं घरांतलीं आमकां सांगनासतना वॉटरफॉलाचेर ट्रॅकाक वतात, अजिबात इन्फॉर्म करना आनी शेवटी प्रश्न हो पॅरंटिंगाचेर येता की आवय बापायचें लक्ष ना. तर म्हजो अनुभव सांगता. काल दनपारचे लागीं एकांक म्हजो भुरगो घरांतसून गेला तो रातचो 10 पर्यंत कांयच फोन कॉन्टॅक्ट ना. हांव ट्राय करतालें. पयलीं मातशें चिंतलें की खंय लागींचोच गेला आसतलो, पण जसो टायम वता जसो टेन्शन आयलें आनी तातूंत मागीर म्हाका रातचो फोन आयलो की ताज्या बरोबर आनी 6 भुरगे ना. सिद्धी, तुजो चेडो भितर आसा, तूं प्लीज कितें तरी कर. खूब पॅनीक जालें हांव आनी मागीर शेवटी म्हजे इश्ट आभा आनी दत्ताराम चिमुलकर हांकां उलो मारलो, जे म्हाका सदांच संकट काळाक सदांच आसतात. तांच्यांनी ऑनरेबल CM सराक सांगून किंवा बाकीचे आमचे RTO पारोडकर सर, मागीर आमचे थळावे PI कडसून हांवें लोकेशन मागून घेतलें की ह्या नंबर खंय ट्रेस जाता तो पळय. कळ्ळें म्हाका की केरी विर्डी महाराष्ट्र अशें दाखयता म्हणून. सो तेजे प्रमाणे आमी फुडें केली सुरवात आनी हॉनरेबल CM सराचे इंटरव्हेनान जायते बेगिना कळ्ळें की ते बाबा विर्डी सकला जो धबधबो आसा थंय खंय तरी त्या सायडीक आसात भुरगे आनी कळ्ळें की सिच्युएशन पॅनिकींग आसा. म्हणून म्हजो मिस्टर गेलो. लागीं 25 किलोमिटर चल्ले, तांचे बायक्स तांकां मेळ्ळो, परत 25 किलोमिटर आयले कारण ताचो फोन ना कांय ना. येवन इन्फॉर्म करपाक बाबा पुलिसाक की रेस्क्यू टिमी धाडा म्हणून केलें सगळें. आनी आवय सगळ्यो हांव तशें आमी जेन्ना सोशल हितून आसतना खूब अशी सिच्युएशनां पळयल्लीं आसता. तशें धाडसी पण बाकीच्यो आवयो ज्यो रडटाल्यो किंवा तातूंत हांवेनूय जें फेस केलें, जरी स्ट्रॉंग आसलें जेन्ना आपल्याचेर येता पळय तेन्ना कळटात म्हणटा तशें. ना ते विचार तकलेन, ना ते बुडले आसतले काय, कितें जालां आसतलें काय. आनी तेतून ती एरियान हिस्त्र जनावरां आतां कारण उदक ना, जंगल तोडणी जाल्यार लागीं पावल्यात. सोरोप जावं थंडीन गारठून कितें जालें आसतलें कारण कांयच उरूंक नासलेलें तांच्यांनी. फक्त एका आनी जेवण नासतलें बिकॉज रोखडे येतले म्हणून गेल्ले आसतले. सगळे विचार आयले कितें जालां आसतलें. आनी भुरगे सगळे तशेंच मॅच्युअर 19 इयर्स ऑफ एज ग्रूप पंगड आनी टॅक्निकल म्हटल्यार सायन्स स्टुडंट्स. सो थोडें नॉलेज आसलें तांकां, पण शेवटी उज्या कडेन आनी उदका कडेन फकाणां उपयोग ना. आनी पळया आयज कालचे हांव झॅन्झीक सांगता, तुमी हें सगळें सिच्युएशनां पळयतात तुमी 5 मिनटां पयलीं उदक फक्त पांया पुरतें असलें, धोपरा पुरतें तें बुडटा तें जाता 5 मिनटांनी आनी व्हांवून वता. सेम सिच्युएशन ह्या भुरग्यांनी फेस केलें म्हणून ते थंयसर ट्रॅप जाले. सेम सिच्युएशन. तांची बुद्धी बरी म्हणून तांच्यांनी उदक पार करपाचो प्रयत्न करून तांकां कळ्ळें, अनुभव आसा की बाबा आमी व्हांवतले कारण तांच्यांनी एक व्हडलें हें घातली फानी आनी टाप्प करून त्या कायनेटीक म्हणजे फ्लो आसलो एनर्जी तातूंत ती उदकाच्या फ्लो करंटान ती तुटली. ताच्या वरसून तांकां कळ्ळें की कितें आपलें जावं येता तें. आनी ताच्या पयलीं अशें म्हणटात की कर्नाटकांतल्या एक टिमींतले 2-3 जाण उदकसून व्हांवल्या, पण फुडें मे बी ते सर्वायव जाले आसतली. ती सारकी परफेक्ट न्यूज ना. आनी ह्याच जागेचेर कितले वर्सां पयलीं असो एकदम येचकीत फ्लो येवन भुरगे मेल्ले आसात. आनी हांव तुमकां सांगता आमचें नशीब बरें भुरग्यांनू की काल रातभर पावस पडूंक ना जाल्यार अक्षरशः खंयचीच टीम वचची नासली. आमकां हेलिकॉप्टरां मागोवची पडटली आसली. ते खर्चीक जातले ते वेगळे,
पण अवेलेबिलिटी आसतली आयकना आनी सर्वसामान्य आवय बापायनी भुरग्यांक कितें करचें. तुमकां कितें दिसता आयज झेन्झीक आमी आवय बापूय अल्लड आवट म्हणजे मागासलेले, आमकां अक्कल ना, आमी तुमकां आडयतात, आमी ब्रॉड मायंडेड न्ही अशें तुमकां दिसता आनी तुमी पेरंट्सांक आयकना. लक्षांत दवरा, आमी सुद्दां त्या टिनेजीनसून गेल्लीं आसात, अनुभव गाठीक घेतलेले आसता. तेन्ना तुमच्या पर्यंत हें अशें जावचें न्हू म्हणून आमी केअरफूल रावता आनी तुमी आयकनात. वचपाचें आसा ट्रॅकिंगाक, प्रोफेशनल ट्रॅक करात, ना म्हणना, निसर्ग साज घालतात, एक्सायटेशन आसता ते एजींचेर, रक्त सळसळटा, पण ट्रॅकिंग प्रोफेशनल आसा तेका चला. पेरंट्सांक सांगा आपणाक वचपाक तूं येता किंवा एक प्रोफेशनल ट्रॅकर आसा जाल्यार आमकां सांग, 2 पयशे वतले, पण रिस्क घेवं नाका. हांवें काल जे रातभर शेवटी सगळें सोडून देवा म्हऱ्यान बसून म्हाजी जी मनस्थिती जाल्ली तुमकां म्हजे तोंडा वचून कळटलें ते देवा सायबा. हांव चिंत्ता की जेन्ना वायट दुसरें सिच्युएशन आवय आयकता तेन्ना तिजें काळीज आनी तिका कितें जाता असेल ल्हानाचें भुरगें व्हड करतना. सो भुरग्यांनी प्लीज अंडरस्टँड करा आनी टी व्ही दाखयणाऱ्यो डेंजर गजाली आपल्यो केन्नाच जावचें ना. आपूण सेफ अशें चिंतू नाका. म्हज्या भुरग्यांनी सुद्दां ह्या 6 जाणांनी चिंतूंक नासलें की टीव्हीन पळयल्या तेच सिच्युएशन आमी पळयलां म्हणून. तांकां जेन्ना ते रेस्क्यू करपाक गेल्ले तेतून हॉनरेबल CM सरचे गायडन्स, PI राणेची टीम, खासा करून श्रीपाद गांव जे फायर ब्रिगेडीन आसा, कारण ते थंयचे थळावे केरीचे असल्या कारणान तांकां सगळ्यो वाट्यो खबर आसा. ते स्वता 5 जायसर 6 जायसर आनी म्हाजे साखळेकार भाव खूब जाण आसलेले. आपले घरचे कितें ते नाल बीन अक्षरशा देवाक दवरून आंगवणी करून सगळे जाणां गेल्या. तेन्ना कळटा आपले ऋणानुबंध कितें आपूण डेवलप केल्ले आसता ते सोसायटी बरोबर. पण एक केपेबल वुमन जेन्ना हें फेस करता तेन्ना एक सर्वसामान्य आवयची परिस्थिती जेन्ना तिचे कडेन रातचे कोण कॉन्टॅक्टाक ना, कांय ना, भुरग्यांना त्या आवयची आपल्या परिस्थिती कितें जातलें आनी देव न करून आयज वायट पळोवंक मेळल्यार कितें जातली, अक्षरशा पिशें जावपाचें नाल्यार स्वताक शूट करून घेवपाचें अशें सिच्युएशन आसता तें. प्लीज तुमी अंडरस्टँड करा. आवय बापाय बरोबर फटिंगपणां करूं नाकात, तांकां सांगल्या शिवाय वचूं नाकात आनी कितें जर करपाचें आसा जाल्यार प्रोफेशनल ट्रॅक करात आनी आवय बापायक सांगून आवय बापायचें आयका, ही नमळ्याची विनंती. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.